గోవా ముఖ్యమంత్రిగా మనోహర్ పారికర్ ప్రమాణ స్వీకారోత్సవాన్ని ప్రత్యక్ష ప్రసారం ద్వారా చూద్దాం. Honorable Governor, with your permission, Madam, the order of appointment of the Chief Minister may be read. Order. Number G/3 2017/268, March 12, 2017. In exercise of the powers vested under Clause 1 of Article 164 of the Constitution of India, I, Mridula Sinha, Governor of Goa, hereby appoint Shri Manohar Parrikar as the Chief Minister of the State of Goa. He will assume office. He will assume office on the date he is administered the oath of office and secrecy. Signed, Mridula Sinha, Governor of Goa. I now request the Honorable Chief Minister Designate to kindly come to the dais and take the oath of office and secrecy. Yeah. I request the Honorable Governor to administer the oath of office and secrecy. Why? हांव मनोहर पर्रीकार देवाची सुपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशा भारतीय संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा आनी निस्ता बाळगितलो. हांव भारताची सार्वभौमत्व आनी एकात्मताय उन्नत राखतलो. हांव गोंय राज्याचो मंत्री म्हणून म्हजी कामां निश्ठेन आनी शुद्ध बुद्दीन निभायतलो आनी संविधान आनी कायदो हाचे प्रमाण सगळ्या तराच्या लोकांक हांव धिटायेन आनी भेदभाव तशेंच कोणाचेच संबंदी मोयपास अथवा दुस्वास बाळगिनासतना न्याय वागणूक दितलो. Why? हांव मनोहर पर्रीकार देवाचो सोपूत घेता की गोंय राज्याचो मंत्री म्हणून ह्या विचारा खातीर हाडलेले अथवा म्हाका कळलेली अशी कसलीय गजाल असो मंत्री म्हणून म्हजी कामां यथायोग्य निभावपा खातीर गरजेची आसात तितले सोडल्यार हांव खंयचेच व्यक्तीक अथवा व्यक्तींक प्रत्यक्षपणान अथवा अप्रत्यक्षपणान कळवचो ना वा ताजे लागीं उक्ती करचो ना. Why? हांव मनोहर पर्रीकार देवाची सोपूत घेता की कायद्यावर स्थापीत जाला अशा भारतीय संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा आनी निस्ता बाळगितलो. हांव भारताची सार्वभौमत्व आनी एकात्मताय उन्नत राखतलो. हांव गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून म्हजी कामां निश्ठेन आनी शुद्ध बुद्दीन निभायतलो आनी संविधान आनी कायदो हाचे प्रमाणे सगळ्या तराच्या लोकांक हांव धिटायेन आनी भेदभावा बगर तशेंच कोणाचेच संबंदी मोयपास अथवा दुस्वास बाळगिनासतना न्याय वागणूक दितलो. हांव मनोहर पर्रीकार देवाची सोपूत घेता की गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून ह्या विचारा खातीर हाडटले अथवा म्हाका कळटली अशी कसलीय गजाल असो मुख्यमंत्री म्हणून म्हजी कामां यथायोग्य निभावा खातीर गरजेची आसात तितले सोडल्यार हांव खंयचेच व्यक्तीक अथवा व्यक्तींक प्रत्यक्षपणान अथवा अप्रत्यक्षपणान कळवचो ना वा ताजे लागीं उक्ती करचो ना.
Honorable Governor, Honorable Governor, with your permission, Madam.